आरजीची मादय जल यात्रा राजकारणात पडल्या. जल यात्रा सत्तरीत सुरू जातनात परवांगे वेल्यान काल सावन बोवाळ. ठाणे यात्रा आडयल्या उपरांत राती मेरेन कसो तरी पदयात्रेचो पयलो दीस काडलो. आतां ही पदयात्रा आडोवंक सत्तरींतल्यो एक एक पंचायती मुखार येवंक लागल्यात. म्हादयचो इशू सोडोवंक खंय भायल्यांची गरज ना. कित्याक जाणा, म्हादयचो इशू आसा हो आमी सगळेच जाणा. आमचे सगळे सत्तरीचे लोक जाणा म्हादय कितें ती. सो म्हादय वाचोवपाक आमचे लिडर सक्षम आसा. आमी सगळे लोकांक आमी काल विचारले हेजेर कितें आसा. लोकांनी सांगलें आमकां भायले लोक आमच्या वाठारांत नाका. सो त्या खातीर आमी आयज मेमोरेंडम टायप करून डेप्युटी कलेक्टराक सबमीट करपाक येयल्ले आसा की आमकां खंयचेच भायले लोक आमकां आमच्या वाठारांत नाका. कित्याक जर फाल्यां लोक येयले वाठारांत, फाल्यां कितें लॉ एंड ऑर्डर हे जाव हाती भायर वचूं शकता. सो त्या खातीर आमी रिक्वेस्ट करूंक येयल्या की तुमी ह्या रॅली किंवा पदयात्रेक परमिशन दिवं नाका. म्हादयचो इशू सोडोवंक वापर सत्तरीचो आमदार खंय सक्षम. लोकांकूय बरोबर घेतले आनी ती मिटींग कंडक्ट करून आमी थारायले की हेंच्यांनी आमचे कडेन परमिशन मागोवंक ना कांय ना, आमकां कितें इंटिमेशन ना. सो आमी हांकां ही रॅलीक परमिशन दिवपाचें ना. दिवपाचें ना म्हणजे तेंच्यांनी आमचे कडेन परमिशन मागोवंकच ना. ताका लागून आज आमी डेप्युटी कलेक्टराक लॅटर केलां की आमच्या लोकांचो हो प्रश्न आसा की विदाउट एनी इंटिमेशन, विदाउट परमिशन तेंच्यांनी रॅली करची न्हू. आनी ही रॅली जाली जाल्यार मागीर तेचो कितेंय वायट परिणाम जावंक शकता. आमचे मिनिस्टर विश्वजीत राणे बाबा हे आमच्या बरोबर सामके स्ट्रॉंग आसा म्हादयचो विशय सोडोवपाक, आनी ते विशय तो योग्य रित्या सोडयतले ही आमकां खात्री आसा. तेन्ना आमी सत्तरी वासी सगळे सक्षम आसा. आमकां दुसऱ्या गांवांसून येवन हांगा रॅली काडपाची कोणाक गरज ना. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस.